A fully dried and unstable tree near Tonka Bridge in Panjim has raised safety concern among locals. The tree stands in a dangerous condition, posing a risk to motorists and pedestrians. Residents have appealed to authorities to remove it promptly to prevent any untoward incident. नमस्कार. समेस्तांक येवकार. दीस उजळल्या बरोबर एकान एक रस्त्याचेर टू व्हीलर तशेंच फोर व्हीलर यो वच मोठ्या प्रमाणात सुरू जाता. सध्या यूट्यूब आणि इतर प्रसार माध्यम तशेंच न्यूज चॅनलां वरवीं आसपासच्या परिसरातले गंभीर आणि महत्वाचे इश्यू लोकांसमोर तशेंच आमच्या सरकारातल्या निद्रिस्त सरकारी बाबूंच्या नजरे मुखार येत रावता. हो पळयात, सांतिनेच्यान तोंका मिरामार वचपी पुलाच्या धडेर उबें एक व्हड झाड सुकून गेल्लें आसा. ताच्यो बारीक सारीक फांदे पडपाक लागल्यात अशें थळावे सांगतात. जर हें झाड अवचीक कोसळ्ळें जाल्यार मोठो अनर्थ जावं येता. झाड पडटना खंयच्याय वटेन घुंवपाक शकता, कारण वयलो भाग बरोच पाताळेलो आसा. तेन्ना आपतकालीन फायर सर्व्हिस यंत्रणा किंवा पणजे म्युनिसिपालिटीन हाचेर विचार करून हें झाड बेगीच्या बेगीन कापून उडोवचें अशें हांगासरले लोकल तशेंच यो वच करपी लोक मागतात. देव बरें करूं.